अध्याय 16 प्राजितसो दीस आडवरलेलो उजो सर्वेस्पराक भेटयले वरवीं आरोनाचे दोग पूत मेल्ले. तांच्या मरणा उपरांत सर्वेस्पर मोयचे कडेन उलयलो आनी ताणें ताका म्हळें, तुज्या भावा आरोना कडेन उलय. आनी ताणें आपले कुशे प्रमाणे खंयच्याय वेळार पवित्र स्थानांत पड्डो उतरोवन पेटे वयल्या कृपासना मुखार वेचे न्हय म्हूण सांग. तो वसा जाल्यार हांव कृपासना वयल्या कुपांत प्रत्यक्ष जातना तो मरतलो. आरोनान हे परी पवित्र स्थानांत भितर सरूंक जाय. ताणें पातका बलये खातीर एक पाडो आनी होम बलये खातीर एक बकरो हाडचो. ताणें सणाचो दोगलो न्हेसचो, सणाची विजारां घालचीं, सणाचो कमरा पाटो बांदचो आनी माथ्यार सणाचो रुमाल दवरचो. ही पवित्र मुस्तायकी देखून ताणें ती उदकान स्नान घेतलेल्या उपरांत न्हेसोंक जाय. ताणें इस्रायेलींच्या समुदायातावन पातका बलये खातीर 2 बकडे आनी होम बलये खातीर एक बकरो घेवंक जाय. आपल्या पातका पासत पाड्याची बली भेटोवन आपणा पासत आनी आपल्या कुटुंबा पासत प्राजिताची रीत चलयल्ल्या उपरांत आरोनान 2 बकडे घेवचे आनी जमते तंबाच्या दारा कडेन सर्वेस्परा मुखार तांकां उबे करचे. तांचे पैकी खंयचो बोकडो सर्वेस्पराचो आनी खंयचो आजाजेलाचो म्हूण निर्धारीत करचे खातीर ताणें सोडती घालची. सोडतेर सर्वेस्पराचो म्हूण निर्धारीत जाल्लो बोकडो आरोनान पातका बलयेच्या रुपान भेटोवंक हाडचो. पूण सोडतेर आजाजेलाचो म्हूण निर्धार जाल्लो बोकडो ताचेर प्राजिताची रीत चलोवन उपरांत अरण्यांत आजाजेलासाशी धाडचे खातीर सर्वेस्परा मुखार जिवोसू उबो रावोंचो. आरोनान आपल्या पातका खातीर बली भेटोवंक आनी आपणा खातीर आनी आपल्या कुटुंबा खातीर प्राजिताची रीत चलोवंक हाडुल्लो पाडो हे परी भेटोवचो. ताणें तो जीवशी मारचो. उपरांत धुपा ताटे घेवचे आनी तातूंत वेदी वयले इंगळे काडून भरचे आनी 2 मूठभर पिठो केल्लो परमळीक धूप घेवचो आनी हें सगळें पड्ड्या भितर व्हरचें. ताणें सर्वेस्परा मुखार धूप उज्यांत घालचो आनी धुपाच्या कुपान सोल्ल्या पेटे वयलें कृपासन दंपाशें करचें. अशें तो करीत जाल्यार तो मरचो ना. उपरांत पाड्याचें इल्लें रगत घेवन तें आपल्या बोटान कृपासनाचे उदेंतीचे कुशीर शिंवरचें. कृपासनाचे मुखले कुशीचेर तें आपल्या बोटान 7 फावटी शिंवोवचें. उपरांत ताणें लोकाचे पातका बलयेचो बोकडो जीवशी मारचो आनी ताचें रगत पड्ड्या भितर व्हरचें. पाड्याच्या रगतान केल्ले परीस हाच्या रगतांनी करचें आनी तें कृपासनाचेर आनी ताचे मुखले कुशीन शिंवरचें. हे परी ताणें पवित्र स्थाना पासत प्राजिताची रीत चलोवन तें इस्रायेलींच्या सर अशुद्धपणांतलें, तांच्या सर अपराधांतलें आनी पातकांतलें नितळ करूंक जाय. तांच्या अशुद्धपणा मदें आसलेल्या जमा ते तंबा पासती ताणें तशेंच करूंक जाय. प्राजिताची रीत चलोवंक पवित्र स्थानांत भितर सरलेलो आरोन भायर सरा पर्यंत जमते तंबांत कोणेंच रावचें न्हय. आपणा खातीर, आपल्या कुटुंबा खातीर आनी इस्रायेलाच्या सगळ्या समुदाया खातीर ताणें प्राजिताची रीत चलयल्या उपरांत ताणें भायर येवचें आनी सर्वेस्परा मुखार आसलेले वेदी लागीं वचून तिचे पासत प्राजिताची रीत चलोवची. ताणें पाड्याचें आनी बोकड्याचें इल्लें रगत घेवचें आनी तें वेदीच्या शिंगाचेर आनी वेदी भोंवतणी घालचें आनी उपरांत तें आपल्या बोटान वेदीचेर 7 फावटी शिंवरचें. हे परी ताणें ती वेदी इस्रायेलींच्या अशुद्धपणांतावन नितळ आनी पवित्र करची. पवित्र स्थाना खातीर, जमते तंबा खातीर आनी वेदी खातीर प्राजिताची रीत चलोवन वतच ताणें जिवंत बोकडो मुखार हाडचो. आरोनान आपले हात बोकड्याच्या माथ्यार दवरचे आनी इस्रायेलींचें सर खोटेपण, सर अपराध, सर पातकां उसारून सांगचीं आनी अशें तीं बोकड्याच्या माथ्यार घालचीं. उपरांत त्या पासत नेमलेल्या एका मनशाच्या आदारान त्या बोकड्याक अरण्यांत धाडचो आनी तो बोकडो तांचे सर अपराध अरण्यांत व्हरतलो. ताणें बोकड्यांक अरण्यांत धाडल्या उपरांत आरोनान जमते तंबांत पाटी येवचें आनी पवित्र स्थानांत भितर सरचे खातीर न्हेसल्ली मुस्तायकी काडून थंय दवरची. ताणें एक पवित्र जाग्यार स्नान घेवचें, आपली मुस्तायकी परतून न्हेसची
आनी आपली आनी लोकांची होम बली भेटोवंक मुखार सरचें. आपणा खातीर आनी लोकां खातीर ताणें प्राजिताची रीत चलोवची. पदका बलयेची सरब ताणें वेदीचेर लासची. ज्या मनशान बोकड्याक आजाजेला सरशी व्हरून सोडुल्लो त्या मनशान आपली मुस्तायकी दिवची आनी उदकान न्हांवचें आनी उपरांत ताणें शिबिरांत भितर सरयेत. ज्या पाड्याची आनी बोकड्याची पदका बली भेटयल्ली आनी जांचें रगत प्राजिताची रीत चलोवच्याक पवित्रस्थाना भितर व्हेल्लें त्या पाड्याक आनी बोकड्याक शिबिरा भायर व्हरूंक जाय आनी तांचें चामडें मांस आनी शेण लासूंक जाय. हें सगळें लासल्ल्या मनशान आपली मुस्तायकी दिवची, उदकान न्हांवचें आनी उपरांत ताणें शिबिरांत भितर सरयेत. हो तुमकां एक शाश्वत कायदो. 7व्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमचे पैकी हर एकल्यान जावं स्वदेशान जावं विदेशान उपास करचो आनी वावर करिनासतना रावचें. कित्याक त्या दिसा तुमकां शुद्ध करच्याक तुमचे पासत प्राजिताची रीत चलयतले आनी सरस्परा मुखार तुमी तुमच्या सर पातकांतले शुद्ध जातल्यार. हो दीस तुमकां साबताच्या विशेवसो दीस जावंक जाय आनी तुमी उपास करूंक जाय. हो एक शाश्वत कायदो. आपल्या बापायचो जागो घेवंक दिक्षा मेळिल्ल्या याजकान प्राजिताची रीत चलोवंक जाय. ताणें सणाची मुस्तायकी म्हणजे पवित्र मुस्तायकी न्हेसोवंक जाय आनी पवित्र स्थाना खातीर जमते तंबा खातीर आनी वेदी खातीर प्राजिताची रीत चलोवंक जाय. उपरांत ताणें याजका पासत आनी लोकां पासत प्राजिताची रीत चलोवची. हो तुमकां एक शाश्वत कायदो. वर्साक एक फावटी इस्रायलितां वयर तांच्या पातकां खातीर प्राजिताची रीत चलोवंक जाय. सरस्परान मोइशेक फर्मायिल्ले प्रमाणें हें केलें.